हांगा सगले जमीन आसा तार तार इशू आसा हांगा. आमच्या मदें आसा आमचे लडके आमदार बाब जोशवा म्हापसाचे आमदार, तशेंच आमचे चेअरपर्सन भाई शुभांगी, सगले आमचे कौन्सिलर, आमचे सगले कौन्सिलर आमच्या मदें आसा. तारक आसा, मागीर विकास, मागीर कोण आसा न्ही, प्रकाश बी सगले कौन्सिलर आयल्ले आसा. आमचे सरपंच, आमचे सरपंच बसोरो सरपंच बाब रंजीत, आमचे सगले कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, मागीर आमचे इलेक्ट्रिसिटी नॉर्मन बाब, आनी डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंट, हायवे हायवे डिपार्टमेंट येवंक ना, अजून येवपाक आसा. आनी हांगा मेन आनी सगले आमचे मिडिया मिडिया मार्फत आयज हांव तुमी मातशें मॅसेज सारकें पावपाक जाय की हांगा सगले आमचे म्हापशेकार सारके पासियेसान रावल्ले आसा. आतां उदक सगलें आतां फ्रॉम तारीकोडे आमी विसर्जन करतात आमचे चार रुपये वर्साचे वर्सां ल्हानपणीसून ते पडले आसा आमचे पयलीं, पूण आतां तें डिसिल्टें करपाची गरज आसा. ते सगले माती येवन सगले डिसिल्ट माती पोत येवन सगले ब्लॉक जाल्ले आसा. म्हाका याद आसा फाटल्या 2 वर्सां पयलीं आमी काम घेतलेलें तें, तेजे उपरांत मागीर कोण एक्टिविटीन बंद केलें, पूण तोरासतना आमी तें ऑलमोस्ट कंप्लीट केल्लें आसा. बट डॅट इज नॉट इनफ. मेन म्हणजे वी हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम द सोर्स, टोटल डिसिल्टींग, मॅम झाडां कातोवपाची, सारी ट्रिमींग करपाचें एकदम गरज आसा. कित्याक खूब झाडां वी हॅव टू टेक फॉरेस्ट परमिशन, डॅट इज द रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट, तें करून फॉर ट्रिमींग करून. आनी आतां आमी सद्या जाग्यार न्हू, तें हें पयलें आमचें हें काम चलतालें, तिल्लारीचें काम चलतालें, आमकां पायप डिस्ट्रीब्यूट पडटा पळय ती, आनी हांगा विजाचें काम ह्या वटेन. हांगा कितें केलां, हांगा तर पयशे जाल्यार सगले तांच्यांनी माती फातर करून ऑलरेडी तें वयर आल्लें आसा. सो इट्स व्हेरी व्हेरी म्हत्वाचें आसा तें हें आमी एटलिस्ट वन एंड हाफ मिनटां आमी तें क्लियर करपाक जाय. एन्ड दीस इज द जॉब ऑफ द हायवे डिपार्टमेंट. सो दीस आमी आतां हांव सांगतालो आमच्या आमदार बाबा सगले आमचे कौन्सिलर एन चेअरपर्सनाक की आयज आमचे ऑलरेडी हांगा तांचे रेप्रेजेंटेटीव आयल्ले आसा. बट हें पयलें मिटींग आमचें आफ्टर लॉंग लॉंग टायम, महामारी आसा पूण लोकांक मातशे फाटी फुडें त्रास जाताले, पूण हें काम जावपाचें एकदम गरज आसा. सो वील टेक अप द थिंग विथ द वील इनफॉर्म द चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, तशें आमचे डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर दिपक बाब, पी सी काडपाची गरज आसा इन ऑल द रिस्पेक्टेड डिपार्टमेंट. आनी जाता तितलें बेगीचे बेगीन आमी हें काम करपाक जाय, नाल्यार फुडें भरपूर त्रास जाता. फूल लायन एज टू बी क्लियर्ड हें सांगलें त्या प्रमाणे. सो इट्स इम्पॉर्टंट डॅट वील टेक अप दीस मॅटर. आमचो बाब जोशवर आसा, चेअरपर्सन आसा, सगले कौन्सिलर आसा, डिपार्टमेंट्स हॅव टू बी व्हेरी एक्टीव इन ऑल दीस एन्ड वी हॅव टू कॉर्पोरेट. हांगा पळय हांगा एक लायन गेल्ली आसा, आमचे एक लायन आसा, इट लुक लायक अ केबल, बट आमकां नॉर्मल बाब सांगता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट डॅट इज नॉट डॅट इज डिसकनेक्टेड. सो दीज आर अदर केबल्स, मे बी कितें म्हणटा तें टॅलिफोन, ते ऑलरेडी तांच्यांनी वारो सोडलेलो आसा, ते वारो घालून करून हें काम करूं येता. हांव डि टू द जॉब इज अ प्रॉब्लम, बट जॉब इज बी डन एज फास्ट एज पॉसिबल. सो वील टेक अप दीस मॅटर with the chief minister and the respective ministers and work on it as soon as possible. So Glenn Bab asa as chair inspection officer, chairperson Raj Mangi, bakiche sagle councillors, concerned departments ache sagle representatives, amche thode jan he asa activists he asa te tar river apartment amka bhorpur support kartat. हो विशय जो आसा तो आयचो आनी कालचो विशय कांय हे बरे म्हाका दिसता 5-6 वर्सां हो विशय चालू आसा. सो ते आमच्या वांगडा आसा तुमी सगळे जाण प्रेस मिडिया. हे इन्स्पेक्शन सक्सेसफूल जालां म्हणून हांवें सांगूंक शकता, कारण आमकां हांगा येवन सिच्युएशन कितें आसा तें आमकां आयज पळोवपाक एक चान्स गावलो. ग्लेनान सांगलां तशें आमकां एक लॉंग टर्म सोल्युशन, जशें आमी टेम्पररी आयज आनी 2 दिसां खातीर प्लॅन तशें काडया नाका. लेट अस गो डीप इन टू द सोर्स ऑफ द इशू. हांगा कित्याक वॉटर फ्लो जायना, ती घाण सगळें खंयच्यान येता. वी वील हॅव टू वर्क बॅकवर्ड्स, रिवर्सान काम करचें पडटलें टू इन्श्योर दॅट वी कॅन गो टू इच एन्ड एवरी सोर्स टू इन्श्योर दॅट जो फ्लो येता ताका कितें फुडलो उपाय कितें आमी काडूंक शकता. सो वीथ टेकींग एवरीबडी ऑन बोर्ड, म्हाका दिसता फस्ट टायम आमी आमचे जे एक्टिविस्ट आसता युथ ऑफ म्हापसा आसा, दुसरो तो ग्रूप राष्ट्रीय समाज पक्ष, ते सुद्दां फाटल्या आठवड्यान मुन्सिपालिटीचे मिटींग येवन आमकां बरेचशे सजेशन्स दिले, आयडियाज दिले. सो वी आर टेकींग अ होलिस्टीक अप्रोच वीथ एवरीबडी ऑन बोर्ड. सगळे म्हापशेकार जे आसा, एवरीबडी हॅज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू कम एन्ड सजेस्ट देअर आयडियाज, बट अल्टिमेटली एग्जिक्युशन जातले थ्रू द रिस्पेक्टेड डिपार्टमेंट्स. सो थ्रू डब्ल्यू आर डी ओ थ्रू कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स जशें आमी कशें कितें करूंक शकता. आतां हांगा पळय पळोवपाक गावता आमकां कितें थोडे डेब्रीज आसा, ते जर काडल्यार आनीक आमचो फ्लो जर
भितर भायर वचोंक शकता जाल्यार दॅट ऑल्सो वील हेल्प अस इन सम वे बट द फिल्थ दॅट इज कमींग टू द तार रिवर आमकां खंय तरी एट सोर्स खंय तरी एक सोल्युशन काडचें पडटलें सायंटिफिकली कहें जाता आनी बरे भशेन कहें जाता सो दॅट दीस तार रिवर कॅन ब्रीद अगेन एक लाँग टर्म सोल्युशन आमकां काडचेंच पडटलें. आयज तुमी पळयता 8 दिसां पयलीं हांवें म्युनसिपल हेतून म्युनसिपालिटीन हांवें मिटींग दवरलेली सगळ्या डिपार्टमेंटांक हांवें आफयल्लें WRD आसूं कॅप्टन पोल आसूं हायवे आसूं किंवां आमचे इंजिनियर म्युनसिपालिटी इंजिनियर आसूं सगळे डिपार्टमेंटांक आफयल्लें तशेंच आयज हे सगळे डिपार्टमेंट येयल्या आनी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी येयल्या हेल्थ येयल्या आनी तलाटी येयल्या ह्या सगळे डिपार्टमेंट आयज हांगा पावल्ले आसा पूण मेन म्हणजे आमकां हायवे जे आसा जे हायवेचें काम चल्लां ते डिपार्टमेंटाला एकटे मनीस हांगा पावलो ना तांकां हांवें अशें सांगलेलें की आज येवपाची जप्त गरज आसा कारण तेंचेच हें चड काम आसलें आनी आयज येवंक जाय आसलेले पूण तरी आसतना बाब तिकलो हेडणचे आमदार आनी आमचे म्हापशाचे आमदार जोसवा आनी म्हाजे कावन्सिलर आनी सगळे एक्टिविटीज करतात म्हणजे जे आमच्या समोर हाडून दिले आसा ते राव आनी तेंची टीम आनी तुमी सगळे पत्रकार हांगा येवन प्रत्यक्ष कितें आसा तें पळयल्लें आसा हाचेर जोर दिवपाक जाय हरशीं आतां आमी पळयता की हे पूल जेन्ना आमी बांदता तेन्ना 30 मिटर खोलान तेंच्यांनी पूल खांबे बांदलेले आसा जाल्यार हे काडपा खातीर कांय न्ही तेंच्यांनी आतां काडपाक जाय जेणे करून हे फुडें आनी त्रास जावंक जायना आनी हे लोकांकूय खबर आसा की कितले हांगासर त्रास आतां तुमी पळयला तुमी तारे कडल्यान हांगा पावल्ले आसा सगळे तुमच्या समोक्षाक जाल्ले आसा सगळे आमदारूय हांगासर आसा आनी प्रेसूय आसा आनी लोकप्रतिनिधी सगळे आसा हे काडपाची सप्त गरज आसा म्हाका दिसता हे चड टायम न करता आतां बाब आमदारांनी सांगले आसा कॅप्टन पोल की झाडां बी सगळीं काडपाची ते काडटले फॉरेस्टाक सांगून काडूंक जाय तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आनी हो जे कितें गुणे बी आमचे डंप जाले ते बी हायवेन काडपाक जाय आनी आमी हो प्रयत्न करतले हे आमी गजाली परत फुडें व्हरतले काडिना जाल्यार तुमच्या समोर हाडून तार रिवर घाण जाता आनी मेन मुद्दो आमचो ती रिवर जी आसा पळय ते गटर जे आसा पळय ते आमी सांगलेले तुमी डायवर्ट करा आनी एक तर आखय प्लांट आसा थंय करा नाजाल्यार मामलेदाराच्या फाटल्यान व्हडलो जागो आसा खूब व्हडलो जागो आसा थंय कोणी स्क्रॅपवाल्यांनी कॅप्चर केला आनी कितें लोक कॅप्चर करच्या पेक्षा भायले येवन तुमी हांगा कॅप्चर करा आनी हांगासर कितें तरी प्रोजेक्ट करून तुमी सिवेजीचो आमकां करून दिवपाचें हांगासर म्हणून मागता हांव. सो आयज येयले आमचे म्हापशेचो आमदार आसा हांगासर जोशोबाब ग्लॅन तिकळो आसा हळदणचो आमदार हांव सुद्दां सुधीर भाई आसा आनी सगळे कॉन्सुलर आसा म्हापशेचे सीपी आसा आमचे शुभांगी भाई आनी मिडिया आमची आसा सगळ्यांत. सो हांव परत एकदां सांगता आमी हांगा हांव जाल्यार स्वता हांगा जमला तें उदक आनी झाडां कातरूंक जमूंक ना हांव जमला हांगासर ती सिवेज वयता तिका डायवर्ट करून तुमी खंय तरी एक बाबा STP प्लांट तयार करपाचो.